बीजेपीच्यान रिजायन जावपाचें कारण म्हणजे म्हाका ह्या इलेक्शनाक ह्या सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीची तिकेट दिता म्हणून प्रॉमीस केल्ली आनी त्या प्रमाणे सगळें म्हाजो प्रोफायल म्हूण हें म्हूण सगळें घेतलें आनी हे फावटी हे जातलीच अशें म्हणून हांवेंय गृहीत धरलेलें. पूण ह्या पार्टीन ओल्ड जे कार्यकर्ते आहा तेजी कदर ना. हांगासर उलयता एक आनी करता एक अशें हांगासर जाल्लां. मागीर कित्याक पर्रीकर तेणेकूय तेंच केलें, पार्सेच्या पार्सेकराचे पार्सेकराकूय तेंच केलें. येदो व्हडलो सिनियर लिडर आनी तेणी जी बीजेपी तेणें हांगासर रोयल्या त्या मनशाक तेंच्यांनी काडून कांयच करून भायर उडोवपाक लागलो. तशेंच श्रीपाद बाबूच्या चेड्याकूय हें आनी मोर ओवर चड म्हाका पिकासांव म्हणटा पळय तें आयज ह्या पांचूय कॉन्स्टिट्युएन्सीत आयज भंडारी समाजाचो कितलो लोक आसा, बहुजन समाजाचो कितके हजारांनी लोक आहा, लाखांनी लोक आहा, ह्या लोकांची हेंच्यांनी कोणाकूच कदर केली.